गायज, गुड मॉर्निंग. श्री स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुमी सगळीं? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. द्विकाक आत्तां हांवें हाडून न्हिदयला. जाल्ली आसा 11:15 आनी आतां म्हाका रांदपाक जाय. रांदपाक वचच्या पयलीं एक बारीकशें तुमकां एक गजाल सांगता. काल हांव तुमकां विसरलें सांगपाक. काल अद्विकाचे आते आयिल्ले न्ही. आते, तेजो मिस्टर, मागीर तेजी आई आयिल्ली, माय आयिल्ली. सो आमी अशी बसलेली. हांवें जस्ट तेजे आते आसा तेज्या घोवाच्या हातीक पयलें. हांवें म्हटलें, राखी नाशिल्ली. हांवें म्हटलें, आरे राखी बांदूं ना. तो म्हणपा लागलो, ना म्हणपा लागलो, म्हणजे ताका भयण ना. सो हांवें म्हटलें, आनी कोणी बांदूंक ना म्हणपा लागलो. केन्ना राखी अशें कोणी बांदूंक ना म्हणपा लागलो. सो आरे म्हाका तें आयकोन अशें डिफरंट फील जालें. म्हाका वायट दिसलें. सो राखी घेवन येयलें आनी राखी सगळे तयारी आसलीच न्ही राखी बांदपाक. सो भितर गेलें, राखी हाडली आनी बस म्हटलें खाटार आनी राखी बांदली हांवें ताका. आनी हांवें म्हटलें, आयच्यान हांव तुजी भयण. पयलीं अशेंच काल हांव विसरलें तुमच्या कडेन शेअर करपाक, म्हणून शेअर करया म्हटलें. आनी आतां रांदून बी जेवन आमकां द्विगाच्या मामागेर वचपाक जाय. काल वचपाची आशिल्ली पूण तो खंय आवट ऑफ स्टेशन आशिल्लो. सो ताका लागून ताणें आमकां आयज आपयलें. सो आतां जेवन बी आमी भायर सरतलीं. अद्विकाच्या बाबाक सांगलां हाफ डे घे म्हणून आयज. रक्षाबंधन आनी भाऊबीज चुकपा जायना, तें सामकें व्हडलें. मागीर आतां जेवन बी आमी भायर सरतलीं. आतां कितें तरी फास्ट रांदता आनी मागीर मेळटा तुमकां. बाय. आतां जाल्ली आसा 3:30 आनी आमी आतां अद्विकाच्या मामागेर वचपाक भायर सरल्या. सो चला तर या, मागीर मेळटा तुमकां. हे पळया, आतां फायनली आमी पावली अद्विकाच्या मामागेर. तुमी पळोवंक शकता. पळया, काय बरें घर आसा आनी चारय वाटेन कुरागळ आनी मदोमद घर आसा. पळया, काय बरें आसा तें. थंड वातावरण. अशीं घरां आतां तुमकां खुबूच कमी मेळटलीं पळोवपाक. पळया, काय बरें आसा. आतां आमी या भितर, पळोवया कोण कोण आसा आनी कितें करता तीं. सो चला या. ही पळया, आमची काकू कितें तरी करता, आमकां लागून कितें करता दिसता. आनी ही आसा आमची पणजी आजी अद्विकाची आनी म्हाजी आजी. आनी रक्षाबंधनाची पळय तयारी करून दवरलेली आसा काकून. सो आतां आमी राखी बांदून घेवया. हे पळया, आमचे त्रिमुर्ती बसल्या, रेडी आसा रक्षाबंधनाक. वैभव, अभिषेक आनी सोहम. आनी 3 जाणां म्हाका मिस जाले, ते घरा कडेन नाजाल्यार हांव सगळ्यांक बरोबरूच राखी बांदता. सो आतां राखी बांदून घेवया. सो चला तर. आतां राखी बी बांदून जाल्ली आसा. आनी हे पळया, आमकां केला काकून उपीट, म्हाजें फेवरेट. चला आतां उपीट खावन घेवया. आनी आमचें उपीट बी खावन जाल्लें आसा. आनी आमी आतां वता शौर्यागेर. हे पळया, आतां शौर्यागेर पावल्लीं आसा. आमकां आतां 3rd फ्लोर चलपाक जाय. सो चला तर या. आमी आतां पावल्लीं आसा. सो या भितर. आनी हो पळया, शौर्य बसला, वाट पळयता. आमकां खूब टायम जालो. रातची जाल्ली आसा 9:15. सो आतां राखी बांदून घेवया पटापट. पळया, आतां राखी बांदता. राखी बी बांदून जाल्ली आसा. आनी आमी आतां वता घरा. सो चला तर या. आनी आयचो व्हिडियो हांव हांगाच एंड करता.
आयचो व्हिडिओ तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आणि नवीन कोण आसा जाल्यार सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात. अशेंच हांव तुमकां म्हाजे व्हिडिओ घेवन मेळटलें. टील देन बाय बाय, टाटा, गुड नायट.